आमची स्टेट. ही 600 लायन तुजी रॉ वॉटराची, रॉ वॉटर. सर, सांभाळून. बरो व्हडलो. अशें आमी पेमेंट होल्डर आहा. ना, पेमेंट मेळत. पेमेंट सगळं दिलं असेल. पैसे पैसे. तो कितें म्हणटा, तुमचो पेमेंट भेटू का पण करता. हांवें म्हणलें, तूं कित्याक जाय ते आमकां करपाक? आमकां क्लास फाय कॉन्ट्रॅक्टर चलता न्हू. पेमेंटाक लागून. चुकयल आमी मरे, ते पायपाचें काम सेपरेट करून हाडलें जाल्यार जालें. 30 MLD plant तुयें जो काम चालू केल्लें आमी, तो ते इन्स्पेक्शन दवरलेलें, कित्याक डिले जायत आहा. आनी म्हाका दिसता उदकाचो म्हणजे टेंपररी सोल्युशन आमी उदकाचो काडला. म्हणजे जेन्ना हांव आमदार जाला ते मग एक वरां सारकें कंप्लिटली खूब त्रास जातालो, 8-8 दीस उदीक मेळनासलें. सो तो 15 MLD plant आमी चांदेलचो सुरवात केलो आनी त्या प्रमाणे पयऱ्यान एकदम उदीक तरी मेळटा. पूण आमचो प्रयत्न आहा की आमकां उदीक कंटिन्युअसली डेली मेळचें म्हणून 30 MLD plant सुरवात केलो. काम स्टार्ट जाल्लें आहा. प्लांट जो आहा तो 80% काम कंप्लीट जाल्लें आहा. पायपलायनी जे आहा ते 50% जाला. सो टेस्टींग तेंच्यांनी चालू केलां. आतां कॉन्ट्रॅक्टराक घेवन आमचे सगळे पीडब्ल्यूडी, वॉटर डिपार्टमेंटाचे सगळे ऑफिसर्स येयलेले आनी तेंचे कडेन डिस्कस केला मिटींग घेवन की जाता तितक्या बेगीन प्रायोरिटीचे प्रोजेक्ट कंप्लीट जावपाक जाय, कित्याक उदकाचो म्हणजे आमी जे टार्गेट धरला, रोड, उदीक, रस्ते, उदीक आनी लायट, हे तिनूय गोश्टी हे प्रायोरिटीचेर कंटिन्युअसली विदावट एनी हडल आमकां आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मेळपाक जाय. त्या प्रमाणे आमी आमचो प्रयत्न चालू दवरला. बाय कमींग मार्च हो प्रोजेक्ट सक्सेसफुली कंप्लीट जातलो, कित्याक कंटिन्युअसली आमी फाटल्यान फॉलोअप करीत आसा. नो डावट, काही हे जेन्ना कसलोय प्रोजेक्ट करता तेन्ना खंय ना खंय त्रास, मातसो डिफिकल्टीज स्थानिकांक फेस करचेच पडटा. त्या प्रमाणे तुमी पळयता आसतले, पायपलायन जी चोपड्या टू पार्शा पायपलायन घालपाची आसा, पार्शेल्या मेरेन तेंच्यांनी अर्दी कंप्लीट केली पावसा पयलीं आनी तेका लागून रस्तो सगळो पिड्ड्यार जालो आनी खूब जाणांक त्रास जाला तेजो. आनी हांवें परत एकदां तेन्नाय म्हटलां की ते खरें ते लोकांक त्रास जाल्लो आहा, पूण कितें कसली प्रोजेक्ट नाल्यार कसली गोश्ट करतना थोडो सहनूय करचें पडटा. त्या प्रमाणे आमच्या स्थानिकान हे जे डिफिकल्टीज तांकां फेस केले, तेंच्यांनी तो प्रॉब्लम फेस केला. आनी आमी खरें म्हटल्यार तेन्नाय म्हटलें की खरें माफी मागपाक जाय तेंचे कडेन की हे बाबा जाला म्हणून. पूण तें आसतना तुमी तें समजूंक जाय सगळ्यांनी की हें खरें बरें कॉजा खातीर जाता. म्हणजे उदीक जेन्ना कंटिन्युअसली जर जेन्ना मेळटलें घरा घरांनी, तेन्नाच आमचो प्रॉब्लम उदकाचो हो सॉल्व जातलो. आनी थोडो तेंप हो त्रास जाला, त्या प्रमाणे तो आयज आमी मिटिंगेन तांकां सांगलां की थोडो रोड आहा तो कंप्लीट करपाचो, म्हणजे चोपड्या टू केरी, म्हणजे चोपड्या टू पार्शे हांगासर, म्हणजे आनी तुयां आयटीआय मेरेन ह्यो रोड टेंडर वर्क ऑर्डर जाल्ली आहा. काम सुरवात करपाक आमी हातीन घेतलेलें आहा, पूण पायपलायन जो पर्यंत घालना तो पर्यंत तें करपाक मेळना. सो तेका लागून ह्या 15 दिसान तेका पायपलायन जी आहा चोपड्या मेरेन ती कंप्लीट करपाक लायल्या टेस्टींग करून. आनी म्हाका दिसता ते बेगिना बेगीन कंप्लीट केल्या, कित्याक तेंचो जो इन्चार्ज आहा, बॉस आहा, तेजे कडेन हांव उलयलां. नेक्स्ट वीक तो येता. एक्स्ट्रा टिम्स घालपाक लायले काम करपाक, पायपलायन टेस्टींग. तशेंच हरमला, हरमल, कोरगांव टू हरमल ती पायपलायन घातल्या, तोय रोड थंयसर तांकां थंयसर टेस्टिंगाक बेगिना बेगीन टीम घालपाक लायले. रॉ वॉटर भाई केन्ना? रॉ डब्ल्यूआरडी डिपार्टमेंटान 20 दिसां भितर दिता म्हटलां, पूण हांवें तांकां सांगलां, 20 दीस, एक म्हयनो घे, पूण ह्या म्हयन्या भितर तेंच्यांनी डेफिनेटली तेंच्यांनी पंप ऑर्डर केल्लो आसा आनी रॉ वॉटर ह्या ह्या म्हयन्या भितर रॉ वॉटर हांगासर ह्या प्लांटाक मेळटलें, जो तिलारीच्यान उदीक येता. आतां रॉ वॉटर येयल्या उपरांत टेस्टींग तेंची जातली एक म्हयनो जावन. सो आमी maximum to maximum by March आमी टार्गेट धरला की ह्यो आमी हांगासर हेचें इनॉग्रेशन करतात. उदीक म्हणटात ते खूब जाणांक प्रश्न येतले, हे जाल्या उपरांत उदीक येतलें की ना, पयल्यान एकदां येतलें, कंटिन्युअस येतलें. पूण हांव एश्योर करता तुमकां की कंटिन्यू 8 वरां, दिसाची 8 वरां तरी उदीक मेळटलें. पूण आमचो प्रयत्न आहा 24 वरां दिवपाक. 24 वरां कशें दिवं शकतात जाल्यार आमी टँक आयडेंटिफाय केला, म्हणजे पांच टँक आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन चालू केल्ले आहा. ऑलमोस्ट टँकीचें काम कंप्लिशनाक चडशें जाल्लें आहा. हरमल आनी मोरजी आनी पार्शे हे तीन गांव उरल्यात, टँक जागा आमकां आयडेंटिफाय जायना. जर टँक जर सगळे जाले जाल्यार 24 वरां उदीक कंटिन्युअसली आमच्या प्रत्येक घरान आमकां मेळटलें.